Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. न्ही, पयलीं आमी आमची प्रत्येक पावटी कोर्टान वचून जर काम करता, कोर्टान वचपाक पयशे लागतात, प्रत्येक मॅटराक पयशे लागतात. It is not coming cheap. The justice does not come cheap. ते सवाय नासता. तेका तेका सांगलां, रातभर तेका रावन रावन हें करपा पडटा. It has lot of cost. पूण त्या खातीर हे जर जर ते लायक ऑफिसर जर आपलें डिसिजन, आपलें काम जर विथ फूल फेथ आनी इंटिग्रिटी जर केलें जाल्यार असले मुख्यमंत्र्यांच्या अगेन्स्ट परत परत हायकोर्टान वचपाक लोकांक त्रास करनाका. That is not good governance. तेंचो Prime Minister is talking about good governance. What is a good governance? परत परत कोर्टान वचप आनी कोर्टाच्या ऑर्डरीन सरकार चलोवप, is that a good governance? हे सगळे फटींग जाल्ले आसात. तेंचे सत्तेचे दीस दीस भरलेले आसात आनी सत्ता तेंचे मस्तकां मारून पयस जाल्ले आसात. हें आतां लोकांकूय थोडे थोडे कळ्ळेलें आसा, म्हणून ते सगळे अशें करून लोकांक परचेज करपाचें हें करतात. इलेक्शन न करप, इलेक्शन मॅन्युपुलेट करप, वॉर्ड रिजर्वेशन मॅन्युपुलेट करप. झेडपी इलेक्शनसून जिखपाक तेणी सेम हें केलें, कंप्लीट मॅन्युपुलेशन केलें आनी लोकांक पिशे ठरयल्यात. ऍक्ट 1968 कितें म्हणटा? When a chairperson is removed from the office with a no confidence motion, he should hand over the charge immediately, the time session, he should hand over the charge immediately to the vice chairperson. And if he does not, the DMA has got the power to hand over the charge, or he can even have one month simple imprisonment or a fine. आमी लोकांची आनी जनतेची सेवा करपाक खुर्चेर बसूंक सोदता आनी लोकांची सेवा करूंक सोदता आनी आमकां मेजॉरिटी आहा म्हणून आमी खुर्चेर बसून. आमकां मेजॉरिटी ना, आमी 8 म्हयने सुशेगाद आहले. आमी वाड्या पुरतेच काम करताले, दुसऱ्या वाड्यान इंटरफियर जायनासलें केन्ना. तें लोकांक खबर आसा. सो आतां ते अजून खूब कितें, खूब कितें घडामोड जावपाची आसा अशें आयकलां आनी तेंच्यांनी एडमिनिस्ट्रेटर बसय म्हणून मागलां. आतां ते कितेंय करूं शकता. तेंच्या हातीन सत्ता आसा. सत्ताचो कसो वापर करपाचो ते तुमी पळयलात. हो हो सदांच अनधिकृत जे कितें आसा ताका तेंको दिवपी धर्मेश सगलानी अशें म्हाका जाल्यार दिसता. ताच्या आतां पर्यंतच्या वागणुकी वयल्यान जे कितें इलिगल आसा तें फुडें काडप इतकोच ताचो धंदो. खंयच संबंद ना. आनी दोतोराक हें खबर सुनासली की आमी थंय पर्यंत पावयता म्हणून. जेन्ना डीएमए कडेन पावले तेन्ना आमी सीसीपी चीफ मिनिस्टर केली, कित्याक ज्या जें आमी कितें करता ते लोकल एमएलए म्हणटा ताका पर्यंत पावोंक जाय. प्रत्येक कडेन येता एकूच नांव की दोतोर करता, ते दोतोर करता, भाजप करता. आमकां आमी मुन्सिपाल्टीन बसले एज अ चेअरपर्सन आनी आमच्या वांगडी म्हणटून कितें इलिगल जालां तें सांगपाचे अधिकार आसा काय ना? बाब धर्मेश सगलांनी ही केस जी आसली पळय राजेश सावळाची, ती तोच चेअरपर्सन आसलो जेन्ना कंप्लेन येयला तेल्या आनी डिमोलिश ऑर्डर काडल्या तेन्ना तोच चेअरपर्सन आसा. तेका तर दिसता न्ही ती ही जी केस आसा ती बाबा ना, आमच्या कौन्सिलाचेर अन्याय जाता जाल्यार तेणी 2019 ते 2021 पर्यंत फायट करूंक जाय तिका. आयज आमकां दिसता जालें की बाबा खरीच तो इलिगल नासलो, तो लिगल आसलो. अजुनूय हांव म्हणना इलिगल आहा. ते सगळे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज आहा, जावं कोण वयर आहा ते पळयता.